हांगा बाणस्तारी बाजारात तो बाणस्तारीचो बाजार जो आसा तो पारंपारीक आसा. हाका शेकडो वर्सांची परंपरा लागिल्ली आसा. हांगा चवथीचो बाजार मोठ्या प्रमाणात जाता. मागीर ते हेर बाजारूय हांगा जाता. आनी ह्या ही बाजाराची खासियत म्हणजे हांगा जो म्हाल येता तो बागायतीचो येता. हांगा सावयवेरें वळवय भोमा जावं सगळे कुंकळे बिकळे ज्यो बागायती आसा त्यो बागायतींतल्यो केळी जावं शिरक्यो जावं कितें खंयचेंय कितें जाता त्या बागायतींतले ह्या बाजारांत येता. ही बागायतीची ह्या बाजाराची खासियत. पण आजचो जो बाजार आसा तो पुर्वेताचो बाजार आसा. हांगा पळयल्यार तुमी ह्या संबंद बाजाराक आतां तुमी पळयल्यार मिरसांगो, कांदे, अळसाणे, मागीर आमटाण जे सिजनल आमकां जें कितें फाल्यां हाका पावसाळ्यांत जें कितें स्टॉक करपाक जाय तितलें ह्या बाजाराक आयिल्लें आसा. पण हांगा जर आमी पळयत जाल्यार रेट जे आसा ते व्हेरीज आसा. मिरसांगेचो रेट एकी कडेन आसा 800 रुपया, एकी कडेन आसा 600 रुपया, एकी कडेन आसा 700. ही गांवठी मिरसांग. आनी ही जी हाजी भायली जी मिरसांग आसा ती भायली मिरसांग आसा कमी आसा. कोण 400 म्हणटा, कोण 150 म्हणटा, कोण 150 म्हणटा. ती व्हेरीज आसा. सोलां जर गांवठी घेवंक वचत हजारांनी पायली म्हणटात ते किलोनी हांगा दिना ते. म्हणजे अंदूय कंपॅरेटिवली वर्सा पेक्षा अंदूय रेट चड आसा. आमटाण आमी पळयली जाल्यार 250 रुपया किलो सांगता. आमो मानकुराद पळोवंक वचत जाल्यार सांगता ते 1000 ते 800 रुपया सांगता. आनी हे जे सिजनल जे रेट आसा ते सगळे जर आमी पळोवंक वचत जाल्यार अंदू रेट वर्साच्या पेक्षा बरेच वाडिल्ले आसा. कंपॅरिजन जर आमी पोरचे आनी अंदूचे करीत. आनी ह्या बाजाराक तर अजून एक पळयत जाल्यार आमी भरपूर तुडुंब अशे लोक आयिल्ले आसा. आनी प्रत्येक जाण म्हणजे आतां हांवें वेपारा कडेन जेन्ना भासाभास केली ते वेपारी म्हणटा आतां मसालो जर मसाल्याच्या बाबतींत जर आमी विचार करून गेले मसालो कसो येता. मसालो पयलीं स्टॉक करतालो तसो मसालो आतां लोक घेनात. पयलीं कितें जातालें मेळनाशिल्लो म्हणटकच लोक कितें करताले घेवन दवरताले. आतां केन्नाय जाल्यार मसालो कितेंय कसलीय वस्तू मेळटा. म्हणजे पयलींच्या सारको आतां लोक स्टॉक करपाक वचना. म्हणजे एकंदरीत तरी आसतना हो जो बाजार आसा तो बाजार तसो पळोवंक वचत जाल्यार सगळे आयटम जे कितें आसा आमकां सिजनल जे कितें आयटम आसा ते सगळे आयटम हांगा आसा. आनी लोक मोठ्या प्रमाणांत विकतात. कसो गो 30 रुपया आनी हो 40 रुपया. 30 आनी 40 रुपया. कशी दिल्या हां 250 रुपया. 250 रुपया किलो. आनी सोलां ना तुजे कडेन? सोलां काल येयली 800 रुपया पायली. 800 रुपया पायली. किलोनी दिना तुमी? किलोनी दिना. किलोनी येता ती कितें उदक मातशी जड करता. आनी मागीर ती पायलेनी चड येता. किलोनी मातशी कमी येता. पायली कशी 800 रुपया. आनी किलोय बीन तशी 1000 रुपया आहा. किलोनी कमी येता वयल्यान सोलां. आनी आगळ आगळ ती 200 रुपया पायली. हां 200 रुपया लिटर. प्युअर आसता आगळ? अरे गांवठी मिरसांग कशी? गांवठी मिरसांग म्हापशेची 600 रुपया जाल्या. 600. दिवाळीची 800 रुपया आसा. म्हापशेची 800. म्हापशेची 600 रुपया. आणि दिवाळीची 800 रुपया आसा. किलो? हय किलो. दोन मिरसांग मातशी बरी रेट कमी आसा. हां वर्सा पेक्षा कमी आसा. आणि हो मसालो तूं विकता न्ही हो मसालो
पयलीं प्रमाण लोक व्हरताले तसोच व्हरता काय आतां कमी प्रमाण जालो लोकांचें व्हरपाचें? कमी प्रमाण कितें आसा आतां पयलींची म्हणजे जाणटेली आसा ती मातशी कमी आसा आनी आतांचे कोण नवें जनरेशन आसा पळय ते मातशे कमी व्हरता कित्याक ते म्हणटा 12 म्हयने मेळटा हांगा मसालो पुरमेताक दवरतलो जाल्यार म्हणटा आमकां हें जायना म्हणटा ती म्हणजे पयलींच्या सारको पुरमेत आनी पुरमेन चड जायना आमकां तेन्ना मिरसांगे भरपाक टायम आसा नासलो कोण 10 किलो कोण 15 किलो आतां 2-2 किलो 3-3 किलो आतां वर्सभर मेळटा. वर्सभर मेळटा आमकां तेका लागून सो म्हणजे कमी प्रमाणान पण व्हरतात लोक. हय हय व्हरता तुमी खंयच्यान येतात? आमी वळवय सावयवेऱ्यां उमेश कामत. हे सोलां कशी दिल्यार रे? 1000 कितें आनी किलो किलो कशें? हे आगळाची सोलां ही खंयची रे ही? अरे हय सुके बांगडे कशे? 100 8 सगळे आनी वेगवेगळी क्वॉलिटी आसा काय? आनी सुंगटां आं पायली सध्या मानकुराद आंबो कसो आसा? मानकुराद आंबो सध्या 1200 1,500 बारीक आंब मोठो जाल्यार 2000 आनी ह्यो हे बिबे कशे दिले? 300 100 आनी बाकीचे मानकुराद सोडून कसो आसा बोको? हापूस बीन आसात हापूस मोगराद मालदेश तो कसो आसा? हापूस कसो आसा? 400-500 म्हणजे मानकुराद 1000 ते 1200 रुपया. आनी सोलां ही जी आसा ती कशी आसा? 1000 ते पायल्या पायलेक एक न्ही म्हणजे 1 किलो कितले आसता अंदाज? 1000 मोवी हां 1000 पोन्ने 500 आनी आमटाण किलो आनी आगळ आसा आगळ? आगळ 200 रुपया 150 रुपये बाटली असली ते उदकाचे म्हणजे 1 किलो एक गांवठी मिरसांग कशी आसा? गांवठी मिरसांग दिवाडच्या 800 रुपये खंयची दिवाडेची? आनी दिवचलची म्हापसा सायडीची 600 म्हणजे अंदू कंपॅरेटिवली रेट चड आसा काय? अंदू चड आसा. आनी ही भायली जी मिरसांग आसा ती कशी कितें विकतात? भायली येता ती भायली ती 600. ओके. आनी आतां पळय मसालो तुमी आतां हें ट्रेडिशनल तूं बापाय नंतर तुज्या नंतर हें ट्रेडिशनल तुमचें म्हाका हो मसालो पयलीं लोक जशे व्हरताले स्टॉक करपाक आतां तसो ना लोक म्हणजे तरी आसतना कमी प्रमाणान सुद्दां व्हरतात. म्हणजे हो पुरुमेताचो जो पळय हें आशिल्लो तो हळू कमी जाला. तुमचें नांव? उदय मणेरकार. पाचशे 450 करता. गांवठी मिरसांग आसा तुजे कडेन? गांवठी मिरसांग आसा? गांवठी कशी? गांवठी कशी? 700 रुपये किलो. 700 खंयची ती?
सोलां कशी किलो? 300 रुपये किलो. किलोनी दिना तुम्ही? ही अंदूची काय? अंदूची म्हणजे 2 रेटी आसा पळय, अंदूची विकता आनी पोरची विकता. सो अंदूचो रेट वेग हां आग्राची सोलां रेट कसो आसा रे? गांवठी मिरसांग? गावठी मिरसांग 800 रुपया. आणि ही भायली भायली जांबोटी मिरसांग आसा ती 600 रुपया. बेडगी मिरसांग आसा 200 रुपया. काश्मीर 250 रुपया. म्हणजे वेरीज वेगवेगळे. ओके. आणि मसाल्याच्या बाबतीत कशें कितें? मसालो आसा मातशें म्हारग जाला पण उखलतात लोक, घेतात. हय हय गिरायक आसा तशेंच आसा. हय गिरायक आसा तशें आसा. आक्षीचे बांगडे कशे ते? बांगडे कशे आसता? हेच सगळें. सुंगटां कशी गो बाय? कशी पोड? 100क माप. आणि कितें आसता तुजे कडेन? बांगडे कशे? 100क 8. आणि बारकेले? म्हारग जाल्या. सो तुमी कशें कितें विकता? आमी 40-35 विकता. हां 40-35. 40 ते 35 आसा. म्हणजे असो 25-25चेर बी येवना तुमकां? आणि येवपाची शक्यताय ना? नाल्ल एकदम म्हारग जाला. नाल्ल सद्या म्हणजे गांवाना. 30-40-45 असो. 40 उतरो वयर. हो खंयचो माल हो? ही ओटाची सोलां कशी किलो? 250 रुपया किलो. आनीक बाकीची सोलां ना तुजे कडेन? ती हाजी भिंडीची सोलां ना? गांवठी अळसाणो कसो किलो? अळसाणो कसो किलो? 300. आणि आमटाण? सोलां आसा तुजे कडेन? किलो. पळय अंदूची